पेडणेच्या फिश मार्केटाची अवतिकाय पळोवन गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी दीपक कळंगुटकारान हुस्को उक्तायला। पेडण्या विमानतळ आयलो, उद्देग धंदे वाडले, हॉस्पिटल आयिल्ल्यान पेडणे प्रगतीशील विकसीत म्हणपाक लागले, पूण पेडणेच्या नुस्तें मार्केटाचें नशीब फुटकेंच उरलां। पारंपारीक खाणां, कड्डण, भाजी फळां, नुस्तें आनी हेर गरजेच्यो वस्तू खातीर हो बाजार तसो फामाद। पूण हांगाच्या मार्केटात टॉयलेटी सारकिल्ली सुविधाच ना। खरें तर ही मुळावी आनी गरजेची सुविधा, पूण तिचोच थंय उणाव। पेडणेकारांची गैरसोय जाता, बाजाराक गर्दी जाता, दादले आनी बायलांची गैरसोय जाता। ते विशीं खंत उक्तायतना पालिकेन ही गैरसोय बेगोबेग पयस करची अशें गोवा फॉरवर्डाचे दीपक कळंगुटकारान मागलां। फिश मार्केट म्हाका दिसता म्हाज्या जल्मा पासून पळयता हांव हें फिश मार्केट हें अशेंच आसा। तातूंत केन्ना आमकां बदल दिसलो ना। म्हाका दिसता नळे सुद्दां केन्ना हालयल्ले केन्ना दिसलें ना। पेडणेकारांचें आमचें दुर्दैव हें, स्पेशली पेडणे टावन म्हणटा हांव, तालुका म्हणून ना। पेडणे आमचे कडेन आतां जर पळोवपाक गेलें जाल्यार आमचे कडेन हांगासर मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येता। हांगासर वयर पळयता जाल्यार मोठ्या प्रमाणान आमच्या थीम पार्काचें काम चालू आहा। टोटल सगळें इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा। जुनो मोठो एंटोबॅटिक गोवा एंटोबॅटिक्स फार्मास्युटिकलचो प्रोजेक्ट आसा। नवीन एक्सपान्शन आयटीसीचें जाल्लें आसा। तेकाच लागून ते सायडीकसून इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा, जेचो हेवटेनसून रस्तो वयचो ना। दुसरें CISF जो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा चालू आसा। पूर्ण कोस्टल बेल्टाची रहदारी हांगासून वयता आनी ह्याच रोडाचेर हें पेडण्यांतलें आमचें फिश मार्केट आसा। खरें म्हणजे जाल्यार जसो काळ बदलता तशें तेचेंय स्थलांतर जावपाक जाय। आज आमी पळयता म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग एक सज्ज बिल्डींग दिसता, पूण तेच्या सकयल तेच्या नाका सकयल जर पळोवपाक गेलें जाल्यार ही बॉटलनेक आसा। आनी हो मेन रोड आमकां पूर्ण कोस्टल बेल्टाक किंवा एअरपोर्टा वयसून येयल्या नंतर शिवोली वगाचो रंजना वचणारो हो मेन रोड आसा तसो। आनी फिश मार्केटाची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार हें एक बरें फिश मार्केट हें एक्चुअली एका टायमाचें बरें क्लीन आनी नीट फिश मार्केट। पूण आज लोकसंख्या वाडल्या, लोक जर खंय नुस्तें घेतले जाल्यार आज पेडण्यांत येतात। आदीं कशें आसलें दारां नुस्तें येतालें, पूण आज पळोवपाक गेलें जाल्यार ही जी दशा जर पळयली जाल्यार ही अत्यंत वायट आसा। म्हणजे भितरले जर पांय घालतलो जाल्यार सुद्दां परिस्थिती बरोबर ना। हो वयरसून जो येणारो जो कलवट आसा, गटार आसा, हो खंय मदीं खंयसून तो खंय वयता गॉड नोज, कारण सकयल ही सगळी बाजारपेठ आसा ती। आनी तेच्या मुळे सिवेज जी आसा पळय ती सुद्दां एक बऱ्या वेल प्लॅन्ड ही ताका सिवेज आसपाक जाय, मदींच खंय तरी वयर सरता आनी पाणी भरता। अशा प्रकारान हें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार हें आमचें पेडणे फिश मार्केट जर पळोवपाक गेलें जाल्यार अत्यंत वायट परिस्थिती आसा। हांगासर आमचो विकली जो बाजार आसता, बिरेस्तारचो भरता, तोय ह्याच दिसा भरता। आनी तेन्ना मागीर ट्राफीक जे डायवर्ट करचें पडटा ते सकयलसून बस स्टँडा कडसून कोर्टा कडसून वयर काडटा। आदीं कशें आसलें, आदीं बाजार हांगा मेरेन सोंपतालो।